नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावतीन राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. महात्मा गांधी आनी लाल बहादूर शास्त्री हांच्या जयंती निमतान राष्ट्रान उपली आर्गां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू फाल्यां सावन 2 दिसांच्या राजस्थान दौऱ्यार तर घरमंत्री अमित शाह आयज दितले गुजराताक भेट. आयज सावन पुराय देशभरात नवरात्रीचो उत्सव सुरू. बुधवारात फाल्यां सावन ग्लोबल चॅस लिगाची दुसरी आवृत्ती लंडनात सुरू. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हांच्या 155व्या जयंती निमतान काल राष्ट्रान तांकां आदरांजली ओंपली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बापूंच्या जयंती निमतान आदरांजली ओंपली. देशभरात आनी परदेशांतल्या भारतीय मिशनांनी कार्यावळींची मालिका आयोजीत केली. राष्ट्रीय राजधानी राजघाट हांगा बापूच्या समाधीर सगळ्या धर्माची प्रार्थना सभा घडोवन हाडिल्ली. आदले प्रधानमंत्री लाल बहादूर शास्त्री हांच्या 120व्या जयंती निमतान देशान तांचें स्मरण केलें. राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, केंद्रीय मंत्री आनी लोकसभेतले विरोधी फुडारी हांणी लाल बहादूर शास्त्री हांकां तांच्या समाधी विजय घाटाचेर पुष्पांजली ओंपली. नरेंद्र मोदी हे राष्ट्रपित्यांच्या आदर्शाचे जीवन जियेतात अशें म्हणत महात्मा गांधीची नात सुमित्रा गांधी कुलकर्णी हांणी प्रधानमंत्र्यांची तोखणाय केल्या. एका इंग्लीश दिसाळ्यांतल्या एका लेखात सुश्री कुलकर्णी हांणी सांगलें की प्रधानमंत्र्यान स्वच्छ भारत अभियान सुरू केल्ल्यान नितळसाण सुदारली, तशेंच बायलांचो मान आनी सुरक्षीतताय वाडल्या. संवसारीक भलायकी संघटनेचे महासंचालक टेड्रोस अधानोम घेब्रेयेसस हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची तोखणाय केली आनी स्वच्छ भारत मिशनांतल्या परिवर्तनकारी उपक्रमांतल्यान शाश्वत उदरगतीची ध्येय साध्य करपा खातीर सरकारान केल्या म्हत्वाच्या प्रगतीचें कौतुक केलें. स्वच्छ भारत मिशनान निवळ आनी निरोगी राष्ट्राक प्रोत्साहन दिवपा खातीर समाजाक एकठांय हाडलां अशें तांणी म्हळां. फाल्यां सावन राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू राजस्थानाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतली. ह्या भेटी वेळार उदयपुरांतल्या मोहनलाल सुखाडिया विद्यापिठाच्या 32व्या दिक्षांत समारोहात राष्ट्रपती हजर रावतली. शुक्रारा प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालयान माउंट आबू हांगा आयोजीत केल्ल्या संवसारीक शिखर सभेत राष्ट्रपती हजर रावपाचे आसात. तशेंच राजस्थान सरकारान आयोजीत केल्ल्या आदी गौरव सन्मान कार्यावळीक ती उपस्थित रावतली. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आज गुजराताक भेट दितले. भेटी वेळार शाह आज आपल्या संसदीय मतदारसंघातल्या गांधीनगरात जायत्या प्रकल्पांचें लोकार्पण करतले. अहमदाबाद नगरपालिकेच्या 446 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या उदरगत प्रकल्पाचें उक्तावण आनी बुन्यादी घालप शाह करतले. तशेंच अहमदाबादांतल्या साणंद लागसार जावपी कार्यकर्ता संमेलनात शाह भाजपा कार्यकर्त्यांक संबोधीत करतले. तशेंच शाहीबागात अहमदाबाद पुलीस आयुक्तालयाच्या नव्यान बांदिल्ल्या कार्यालयाचें उक्तावण ते करतले. सांजवेळार मंत्री अहमदाबादांतल्या JMDC मैदानाचेर गुजरात पर्यटनान आयोजीत केल्ल्या व्हायब्रंट गुजरात नवरोत्सवाची सुरवात करतले. तशेंच अहमदाबादांतल्या आनीक 3 नवरात्र कार्यावळीक ते हजर आसतले. फाल्यां ADC बँकेच्या 100 वर्सां पुराय जावपा खातीर गांधीनगरांतल्या महात्मा मंदिरांत जावपी कार्यावळी सयत जायत्या कार्यावळीक शाह हजर रावपाचे आसात. आपल्या दिसभराच्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी झारखंडांतल्या हजारीबागात 83,300 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांची बुन्याद घाली, लोकार्पण केलें आनी उक्तावण केलें. धरती आबा जनजाती ग्राम उत्कर्ष अभियान आनी प्रधानमंत्री जनजाती आदिवासी न्याय महाअभियाना खाला कितलेशेच प्रकल्प आस्पावतात आनी ताचो वट्ट खर्च 79,150 कोटी रुपया जाता. प्रधानमंत्र्यांनी 40 एकलव्य शाळांचें उक्तावण केलें आनी 25 एकलव्य शाळांची बुन्याद घाली. ह्या वेळार हजारीबागात लोकांकडेन उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें की जायत्या प्रकल्पाक लागून राज्यभरांतल्या आदिवासी समाजाक सशक्त करपाचें आनी ग्रामीण मुळावी बांदावळ वाडोवपाच्या प्रयत्नाक लक्षणीय चालना मेळ्ळ्या. प्रत्येकान नितळसाण हो आपल्या जिविताचो अविभाज्य भाग करपाचो सोपूत घेवपाचें आवाहन करून स्वच्छता ही वचनबद्धता हे आयुश्यभराचें व्रत न्हय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नवी दिल्लींतल्या स्वच्छ भारत मिशनाक 10 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान स्वच्छता ही सेवा 2024 कार्यावळीत उलयतना मोदी हांणी स्वच्छ भारत साध्य करपा खातीर सतत यत्न करपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो. सेवा पखवाड्याच्या फक्त 15 दिसांनी देशांत 27 लाखां परस चड कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. तातूंत 28 कोटी परस चड लोकांनी वांटो घेतिल्लो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. महात्मा गांधी आनी देशांतल्या हेर महान व्यक्तींनी पळयल्लें भारताचें सपन पुराय करपाचो हो दीस आमकां प्रेरणा दिता अशें मत तांणी मांडलें. 10,000 कोटी रुपयाच्या नितळसाण प्रकल्पांचें उक्तावण जाल्ल्याचें मोदींनी अधोरेखीत केलें. आयज सावन पुराय देशभरात नवरात्रीचो उत्सव व्हडा दबाज्यान मनयतात. नवरात्रीच्या पयल्या दिसा दुर्गा देवीच्या शैलपुत्री रुपाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर राज्यभरांतले भक्त मंत्र जप करतात. ते उपास करून वेगवेगळ्या देवी देवळांनी पुजा करतात. तशेंच आपल्या घरांत कलश स्थापना करतात. मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज गोरखनाथ देवळात कलश स्थापन करतले. विंध्याचलांतल्या नामनेच्या शक्तीपिठां आनी देवी पाटण देवळात शक्ती देवीची आनी नवरात्रेच्या पयल्या दिसाच्या पुजे खातीर भावीक व्हडा प्रमाणात पावल्यात. गोंयांतूय सगळ्या देवळांनी धार्मीक आनी सांस्कृतीक विधी सयत नवरात्रीचो उत्सव सुरू जाला. गोंयांतली फामाद देवळां म्हाड्डोळेचें म्हाळसा, मंगेशीचो श्री मंगेश, कवळेचे श्री शांतादुर्गा देवस्थान, रामनाथीचे श्री रामनाथ, बांदोळीची श्री महालक्ष्मी, नागेशाचे श्री नागेश, शिरोडीची श्री कामाक्षी आनी श्री शिवनाथ,
माशेलांतलो श्री देवकी कृष्ण, कपिलेश्वरीचे श्री कपिलेश्वर, बोरीचे श्री नवदुर्गा देवूळ, धवळेचे श्री भगवती देवूळ ही कांय मुखेल देवळां सोडून हेर ल्हान व्हड देवळांनी नवरात्री उत्सवाच्या निमतान वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक आनी धार्मीक कार्यावळी घडोवन हाडल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भारतीय नौदळाचे 2 बायल अधिकारी लेफ्टनंट कमांडर दिलना के आनी रुपा ए हांणी काल नाविका सागर परिक्रमा मोहिमेच्या दुसऱ्या आवृत्ती सयत जगभरात परिभ्रमण करपा खातीर 8 म्हयन्यांची विलक्षण मोहीम सुरू केली. गोंयच्यान भारतीय नौदळाचे जहाज तारिणीक 5वो बावटो दाखयतना नौदळाचे मुखेल एडमिरल दिनेश त्रिपाठी हांणी सांगलें की आयच्या भारताचो आत्मविश्वास, धैर्य आनी निर्धार हातूंतल्यान दिसून येता. 8 म्हयन्याच्या काळात हे 2 अधिकारी फक्त पवन उर्जेचेर अवलंबून रावन भायल्या कसल्याच मजेते शिवाय 21,600 नॉटिकल मैल वा सुमार 40,000 किलोमीटर प्रवास करतले. ह्या मार्गात 3 महान केप लिव्हिन, केप हॉर्न आनी केप ऑफ गुड होपाच्या आसपासच्या धोकादायक मार्गासयत कांय अत्यंत घातकी उदकां आसा. हो प्रवास फक्त तांच्या वैयक्तीक शौर्याची आनी कुशळटायेची गवाय न्हय, तर भारतीय नौदळाच्या बायलां सशक्तीकरणा खातीर केल्ल्या वचनबद्धतेचो उत्सव, जातूंत तांची अदम्य भावना आनी निर्धाराचें प्रतिबिंब दिसून येता. ह्या मोहिमेची संकल्पना भारतीय नौदळान 2017 वर्सा 6 अधिकाऱ्यांच्या सगळ्या बायलांच्या दळान जगातली पहिली भारतीय प्रदक्षिणा नाविका सागर परिक्रमा वरवीं तयार केल्ली. बुद्धीबळांत फाल्यां सावन ग्लोबल चॅस लिगाची दुसरी आवृत्ती लंडनात जातली. सर्त करपी कांय मुखेल खेळगड्यात 5 फावटी संवसारीक विजेतो आनी सध्याचो संवसारीक क्रमांक 1 मॅग्नस कार्लसन, आदलो संवसारीक विजेतो विश्वनाथन आनंद, संवसारीक क्रमांक 2 खेळगडो हिकारू नाकामुरा आनी बुद्धीबळांतलो एक तरणाटो खेळगडो 21 वर्सां पिरायेचो अलीरेझा फिरोझा हाचो आस्पाव जाता. हेर नामनेच्या भारतीय खेळगड्यां भितर आर प्रज्ञानंद, अर्जुन एरिगाईसी, विदित गुजराती, आर वैशाली, कोनेरू हंपी, विदित गुजराती आनी हरिका द्रोणावल्ली हांचो आस्पाव जाता. ते भायर आदल्या बायलांचे संवसारीक विजेते हू इफान, अलेक्झांड्रा कॉस्टेन्यूक, टेन झुंगी आनी हेर मुखेल ग्रँडमास्टर्स हे प्रतिश्ठीत सर्तीत वांटो घेवपी 36 खेळगड्यां मदीं आसात. पंगडाची फ्रँचायझी बुद्धीबळ सर्त ह्या म्हयन्याच्या 12 तारखेक सोंपता. नेमबाजीत भारतान पेरूंतल्या लिमा हांगा जाल्ल्या ISSF ज्युनियर वर्ल्ड चॅम्पियनशिपाच्या 4थ्या दिसा आनीक 5 भांगरा पदकां जोडलीं. दिवानशीन बायलांच्या 25 मीटर पिस्तुलात भांगरा पदक मेळ्ळें. फायनलींत तिणें इटलीची क्रिस्टिना मॅग्नाग्नी हाका 35 गुण मेळोवन 2 गुणांनी पराभव केलो. फ्रांसाची हेलोइस फोरहीक तिसऱ्या सुवातेर आशिल्ली. भारताची तेजस्विनी आनी विभूती भाटिया हांचे वांगडा तिणें चॅक रिपब्लीक आनी जर्मनी मुखार कनिश्ठ बायलांच्या 25 मीटर पिस्तूल पंगडाचें भांगरा पदक मेळयलें म्हणून देवांचे खातीर हे दुहेरी भांगरा पदक आशिल्लें. कुशळ नेमबाज मुकेश नेलावल्ली भारता खातीर आनीक एक स्टार म्हणून उदेला आनी कनिश्ठ दादल्यांच्या 25 मीटर पिस्तुलांत आनीक 2 भांगरा पदकां मेळोवन चॅम्पियनशिपांतली ताची संख्या 3 मेरेन पावल्या. हरियाणा विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार आयज सोंपतलो. 90 संसदीय हरियाणा विधानसभे खातीर शेनवारा एकाच टप्प्यात मतदान जातलें. जम्मू काश्मीरा वांगडा 8 ऑक्टोबराक मतमेजणी जातली. मजगती वेंचणूक आयोगान 5 ऑक्टोबराच्या मतदान दिसा सांजवेळा 6:30 मेरेन राज्यांत एक्झिट पोल प्रसिद्ध करपाचेर बंदी घाल्या. ह्या बंदीत प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक माध्यमां वा हेर खंयच्या माध्यमांत एक्झिट पोलाचें प्रकाशन वा प्रसाराचो आस्पाव आसा. उल्लंघन करप्याक कादय आनी दंड पडूं येता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां मेळिल्ल्या भेटवस्तूंच्या लिलावाची तारीख 31 ऑक्टोबर मेरेन वाडयल्या. हे 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर ह्या काळात जावपाचो वळ आशिल्लो. नमामी गंगे निधीत योगदान दिवन एक उदात्त कामाची सेवा म्हणून सरकारान लोकांनी लिलावात वांटो घेवचो असो उलो मारला. प्रक्रियेत वांटो घेवपाची इत्सा आशिल्ल्या व्यक्तींनी pmmomentos.go.in ह्या अधिकृत संकेतथळा वरवीं नोंदणी करूं येता आनी वांटो घेवं येता. सुमार 600 यादस्तीक लिलावा खातीर प्रदर्शीत केल्यात. तातूंत प्रतिकात्मक कलाकृती, बारकायेन तयार केल्ली मंदिराची मॉडेल्स, हिंदू देवता आनी पॅरालिंपियनाचे बूट हांचो समावेश आसा. काल सावन कातकारांच्या पगारात 25% वाड आनी हातमाग विणकरांच्या पगारात 60% वाड चालीक लायल्या अशें केंद्रीय सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्रालयान जाहीर केलां. ही घोशणा फाटल्या म्हयन्याच्या 17 तारखेक जाल्ली. खादी आनी ग्रामोद्योग आयोगाचे अध्यक्ष मनोज कुमार हांणी सांगलें, पयलीं दर हेंकाक 10 रुपया मेळपी कातकारांक आतां 12.5 रुपया मेळटले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या कार्यकाळात फाटल्या दशकभरात मजुरी सुमार 213% वाडल्या, जी खादी वरवीं ग्रामीण भारताच्या अर्थीक सक्षमीकरणाचें प्रतीक आसा अशें कुमार हांणी भर दिलो. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. महात्मा गांधी आनी लाल बहादूर शास्त्री हांचे जयंती निमतान राष्ट्रान ओंपली आर्गां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू फाल्यां सावन 2 दिसांच्या राजस्थान दौऱ्यार, तर गृहमंत्री अमित शाह आयज दितले गुजराताक भेट. आयज सावन पुराय देशभरात नवरात्रीचो उत्सव सुरू. बुद्धीबळांत फाल्यां सावन ग्लोबल चॅस लिगाची दुसरी आवृत्ती लंडनात सुरू. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.